रुई कोयलो वास्को हांवें शिक्षकांचेर जायत्यो कविता बरयल्यात आनी तांचेर म्हाका कविता बरोवंक बरें दिसता, कित्याक हांव जावन आसा एक शिक्षक. पयल्या हांवें MS कॉलेजीन वास्को शिकयलां, मागीर डॉन बॉस्को फातोडा हातूंय हांवें शिकयलां. वास्कोंत म्हजें कंप्युटर केंद्र आसलेलें, तातूंय हांवें खूब भाशेन कंप्युटर शिकयलां. म्हाका खूब अनुभव आसा शिकोवपाचो आनी जायत्या विशयांचेर हांवें शिकयलां. सो तांकां शिकोवप्यांक कसले त्रास भोगतात ते हांवें म्हज्या कवितांत दाखोवन दिलां. कवितेचें नांव जावन आसा महान आमचो शिकोवपी. होय, तेच ते आमचे शिक्षकां ऑनलायनीचेर शिकयताले. आदी 4 वण्टी भितर आमकां गुंतून दवरलेले. आतां शिकोवपाची पद्दत बदलून घरांतूच शिकोवपाक लागले. इश्टा तुका खबर आसा आमी परत केन्ना मेळटले? इश्टा तुका खबर आसा आमी परत केन्ना मेळटले? सैम बदलता ते भशेन शिकोवप्यान बदलूंक जाय. केन्नाय हांगा केन्ना थंय करून तांकां धांवडायताय. माथ्यार सगळो भार आसून आपल्या शिकप्यांक ते शिकयताय. इश्टा तुका खबर आसा तांच्या मनात पेज येवन कितले सोंसताय? इश्टा तुका खबर आसा तांच्या मनात पेज येवन कितले सोंसताय? माध्यम सारखे मेळोन जावन सोंगल्यात ते भोंवतात. शिकप्या मध्ये लिसव पावून केन्नाय नवो मोबायल घेतात. आपली सगळी तयारी करून हिरो भशेन ऑनलायनीचेर शिकयतात. इश्टा तुका खबर आसा तो शिकयता ते सगळ्या संवसाराक पावयता? इश्टा तुका खबर आसा तो शिकयता ते सगळ्याक संवसाराक पावयता? घरांत बसून दूख कोण सोसून शिकप्यांचो फुडार तो येवजिता. पडजरीत जावन भुरगीं आपल्या पांयार उबे रावंक तो शक्ती दाखयता. जायते प्रश्न आसतात पूण हांसत्या तोंडान आपले मुखामट फुलयता. इश्टा तुका खबर आसा आमच्या पासत तो कितले दूख अनुभवता? इश्टा तुका खबर आसा आमच्या पासत तो कितले दूख अनुभवता? एक देश बरो महान जातलो जाल्यार बऱ्या शिकोवप्यांचेर आसा. आपली बरी हिकमत उजार करून एक शिकप्यांक तो आकार दिता. आमच्या पासत ताणें घाम वारयला केन्नाय आमी विसरूंक जाता? इश्टा तुका खबर आसा शिकोवपी आमच्या पासत जीव दिवंक तयार आसता? इश्टा तुका खबर आसा शिकोवपी आमच्या पासत जीव दिवंक तयार आसता? देव बरें करूं.